शिकपाक पण आता कुचडे भुरगीं सावड्डे पडटूंक वयता स्कूल हांगा गव्हर्मेंट स्कूल टेक ओवर करून जो कॉन्सेप्ट तेणे केला तोच कॉन्सेप्टा भितर एक शाळा चालू जाल्ली आसा आनी ती शाळा मे बी आमचे मातृभूमीचे भाशेन आसतली आनी आमचे प्रशांत बाबाजी इंग्लीश इंटरनॅशनल लेवलाची आसतली हे फरक आसा इतलोच फरक आसा कित्याक आज हांव केन्ना केन्ना म्हणटा की आज आमची भुरगीं जी आसा आमी जगांतली एक देश आहा की भुरगीं खूब आसा म्हणजे तेंचो फ्युचर खंय तरी जावपाक जाय पळयता तरणाटी भुरगीं म्हज्या फुडल्यान खूब आसा आनी इतले आमचो यंग यूथ जाल्लो आसा की हांगा जॉब आनी बाकीचे आपणाचो कॅरियर करपाक आतां ऑपॉर्च्युनिटी कमी जावपाक लागल्या कित्याक जावपाक लागल्या की जगांचे व्हडलो देश आनी जगांतले सगळे यंगस्ट पॉप्युलेशन ह्या देशान आसा आनी तेजे खातीर आमी जर हो जगान भितर सगळे वचपाक सोदतले जाल्यार आमकां हे फावंडेशन जे लेवल्स आसा वेदर तुजे बाबा इंग्लीश मिडियमान कित्याक आज हांव म्हजे एक व्यक्तीक सांगता हो फाटी 31 दीस केरला आशिल्लो इलेक्शनाक आमी ते म्हणटा इट्स अ व्हेरी डेव्हलप स्टेट आनी इट्स अ हायेस्ट एड्युकेशन म्हणजे थंय लिटरेट 100% म्हणटा आमी केरला पूण जेन्ना हांव स्वता थंय गेलो आनी 31 दिसाक म्हाका तेंचे कडेन कम्युनिकेट करपाक जावंक ना कित्याक तेंची लिटरेट स्टेट तेंचे भाशेन आसा म्हणजे मल्याळम भाशान 100% लिटरेट पूण आज मल्याळम भाशा तेंचीच जाग्यार भितर आसतली जशें हांव म्हणना कोंकणीची मराठीची टिका करता अशें न्ही कोंकणी शिकपाक जाय मराठी शिकपाक जाय पूण आमकां आज जग जेन्ना आमकां आपयता हे जगान आमकां कशें कितें आज तुमी म्हणटाले आतांच प्रशांत बाबान सांगलें की फुडले आमचो जग कितें आसतलो आमी डॉक्टर जातले वा इंजिनियर जातले आमकां स्कोप आसतलो काय कितें आमी जे आयचे विचारान जेन्ना चिंतपाक लागले आमकां सदांच सांगता की फाटल्या विचारान पळय मातृभूमी मातृभाशा हे घेवन वचपाकूच जाय पूण मातृभाशा वांगडा दुसरी भाशा जी आसा ही जगान आमकां जेन्ना आमकां वचोंक पडटले ही भाशा आमकां शिकूंक पडटली सो हेजे खातीर हांव प्रशांत बाबाक थँक्यू म्हणटा हांव केन्नाच म्हणना की कोंकणी आमी शिकपाचें ना म्हजी भुरगीं सगळ्यांची भुरगीं शिकपाक जाय मराठी शिकपाक जाय हिंदी शिकपाक जाय सगळें शिकपाक जाय पूण आज जो आमी देश जो आहा आनी जग जें आहा हें एक जावपाक येयना आमच्या टायमार पयलीं असो फोन करून एक्सचेंजी फोन लायताले की आमकां ह्या जगांतल्या लोकां कडेन उलोवपाक जाय मागीर ते टायम दिताले 4 आंक कनेक्ट करतले आनी तेन्ना आमी उलोवपाक पावताले आतां काडलो लावलो फोन मेवलो खंयी मेवता खंयच्या जगान मेवता खंयच्या आमच्या जगांतल्या खंयच्या देशांत मेवता आनी फुडें कितें टायम जातलो आमकां खबर ना आज रेटिना पयलें तुजें दुयेंस दिश्टी पडटा गुगल हितून गेला रेटिनान घातले दोळे अशें पयले बाबा तुज्या बॉडीन कितें आसा कळटा सो हे सगळे हांव कित्याक सांगता की जरी तरी भावना आसा भावना आसपाकूच जाय भावना आनी आमची कल्चर हे ट्रेडिशन आमी सांबाळपाक जाय आमी सगळ्यांनी सांबाळपाक जाय पूण आमचे भुरग्याचे फ्युचर आमी जगान पळोवपाक जाय जग पळोवपाक जाय आनी हांव प्रसन्न बाबाक शाबासकी दिता तशेंच पल्लवी बायकूय शाबासकी दिता की खंय तरी एक स्थापना केली कुचड्यार आनी वरुण बाबा आनी आमचे नागेंद्र बाबान ताका एक जागो दिलो तेंचे कमर्शियल टर्म म्हाका खबर ना पूण खंय तरी सक्सेसफूल जावचे आनी जे तुमी चालू केलां हें म्हाका म्हज्या भुरगेपणाची याद येता की आमी स्कुलान आसतना आमकां कम्युनिटी लिव्हिंग बूक आसलो कम्युनिटी लिव्हिंग म्हणून आमकां शिकयताले हे आतां हालींच लास्ट 15-20 वर्सां नाच सो कम्युनिटी लिव्हिंग हांव शिकलो आनी हे जे हॅबिट्स म्हणटा पळय ते आमचे कम्युनिटी लिव्हिंगाचे मे बी हेचे मातशे बदल आसतलो पूण कम्युनिटी लिव्हिंगा भितर आमकां शिकयताले आमी कचरो कसो उडोवप ना पूण आतां कितें आहा की भुरग्यांच्या मतान पळयता यंग भुरगीं आमचे फुडें आसा म्हजें भाशण पळयतले तो पळय सोमाचो आहा सो म्हजें सांगपाचें कितें आहा की खंय तरी आयच्या भुरग्यांक जे हॅबिट्स जे आसा हे आवय बापूय घालपाकूच जाय पूण आवय बापूय काडटा मोबायल दिता रडटा जाल्यार मोबायल दिता आनी कितें हेच मोबायल आतां होच जाला खंय कितें जाल्यार मोबायल काडून दिता म्हणजे रडणी बंद कर जेव आनी कितें कर मोबायल दिता ही हॅबीट आमी अवॉयड केल्ली आसा आनी ही हॅबीट जर करेक्ट करपाक जाय आवय बापूय करूंक शकना प्रशांत बाब आनी तेजी टीम करतले हे तेकडे आश्वासन घेता आनी खंय तरी सक्सेसफूल सिटिजन्स ही भुरगीं फुडली पिढी जो देशा भितरूच आसचे ना पूण जगा भितर सगळे भोंवतले हो प्रशांत बाबाचें स्वप्न जें आसा हें पुराय गोंयभर आनी पुराय देशभर करचें तशें आमी बाकी कडेन अनेक स्कूल चालू करतात आनी आसतात त्या पद्दतीन स्कूल ताच्या वेगळी एक्टिविटी हे स्कुलांत चलतली पूण बाब प्रशांतान तेज्या वांगड्यांनी हे एक बरे उपक्रम केल्ले आसात आनी एक बरी पावल मारलें आसा आयज बरें दिसता पळोवपाक आमच्या ह्यासांनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आमी वसत थंय आमी आमचे बरे एक मोर्चा आमी तीव्र केल्लो आसा आनी वसत थंय आमी डेलिगेशन घेवन सगळ्यांक मेळटात पण आमच्या निलेशाकय मेळ्ळे तेंचो आमकां पाठिंबो आसा आनी ज्यांचे कडेन गेले त्यांनी सगळ्यांक बरें पाठिंबो दिल्लो आसा आनी आज पर्यंत आमचे जे भाव आसात ते
आपले पयलीं आपले पांयाचेर म्हणटा अशें आयज एक धमक दाखोवन कार्य करीत आसतात आनी तातूंतलो एक भाग म्हळ्यार आज बाब प्रशांत मिसाळ ताच्या वांगड्यांनी एक हे उचल्लें पावल प्रत्येक फिल्डा भितर आमचे जे भाव आसात ते कितें ना कितें करपाचो प्रयत्न करतात आयज सुद्दां आमी म्हाका जिकर करीत दिसता की आमी अनुसूचित जमाती भितर आमचो समावेश जाल्लो ना हांव कित्या खातीर चडांत चड आमचे भाव आसा म्हणून सांगता आनी आमचे सगळे मानिस्तांक कळपा जाय म्हणून पूण तरी देखून आयज जर आमकां एसटी स्टेटस मेळ्ळो जाल्यार आमकां भुरगीं आनीक तरक्की करपाचें जे आयज जे कितें आसा ते आपल्या बळगुतीचेर आपल्या कॅपेसिटीचेर म्हणटाशें आपूण हासील केल्लें आसा पूण ताका थोडो सुद्दां जो आमचो हक्क आसा तो जो हक्काचो म्हळ्यार आमकां जे आमकां अनुसूचित जमात म्हळ्यार एसटी स्टेटस जर मेळ्ळो जाल्यार ताका आनीक 4 पावलां आमी फुडें वचपाचें खंयच्याय जॉबाचे फिल्डा आसतले किंवा आनी खंयच्या एज्युकेशन फिल्डा आसतले किंवा प्रमोशनाचे फिल्डा आसतले आयज पण जे आमच्या भुरग्यांनी काम हासील केलां ते आपल्या बळगुतीचेर केल्लें आसा पूण खूब कितें तर ताका आनीक बेनिफीट जावपाचो पूण तो आमचे काही झालं ना पूण आमकां अजूनय आमचो प्रयत्न चालू आसा आनी आमकां सरकाराचो पाठिंबोय आसा म्हणजे प्रमाणे आज न्हू फाल्यां जातलें अशें आमी आज बाळगिता आनी बाब प्रशांतान आयज बऱ्यापैकी एक पाऊल मारलें आसा तांकां साथ करता आसतना दिता आसतना आमचे बिल्डर अरुण आसतले बाब नागीर आसतले बाकी तेजे वांगडी आसतले तेमी सगळ्यांनी दिल्ले आसा आनी आमचो आमदार ह्या भागाचो जो आसा तो सदींच तांचो सपोर्ट कोणाकय जरी प्रशांत तेजे मतदारसंघात पडना पूण जाल्यार सुद्दां तो आपल्या भागान कोणूय येता आनी केन्नाय तेजे कडेन गेले उपरांत तो केन्नाच कोणाक ना म्हणना आपल्यान जाता त्या प्रमाणे सहकार तेगे सदीं आसता सदींच पाठिंबो आसता बाबा हर्षेकर संकेत जे आसा ते आपले पर्यंत युवा भितर भरपूर कार्य करीत आसात काम करीत आसात मोलादीक टायम ते दितात आनी अशें करूनच एकामेकाच्या सहकार्यान सपोर्टान म्हणटाची प्रगती जावं कोण तरी टिचरी थंय अपॉइंट केल्यो आनी तूं वचून न्हिदलो अशी गोश्टी जायना तेंचे कंटिन्युअस फॉलोअप ती फक्त एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सगळ्यो गोश्टी करपाक पडटा तितल्योच न्ही तेजे भायर ते टिचरींची ट्रेनिंग ताणें आत्तां प्रशांतान सांगले त्या भशेन हॅबिट्स म्हणटात त्यो तें वातावरण जर ना जाल्यार त्यो हॅबिट्स उरना भुरगीं म्हणटा ते आपल्याक आवडटा त्यो गोश्टी करता पण तेंचें वातावरण तांकां बरें सोयीस्कर आसल्यारूच करता तशें वातावरण ना जाल्यार ती करना म्हणजे आमकां व्हडल्यांक आमी एक म्हण आसा की चित्ते प्रसन्ने भुवने प्रसन्ने म्हणजे चित्त आमचें कशें आसता त्या प्रमाणे आमकां भायर जग दिसता म्हणजे आपलो मूड जर बरो आसत जाल्यार भायर सगळे लोक बरे आसा काय दिसता आनी तुजो मूड जर पिड्डार आसत जाल्यार बाकीचे सगळे निराशे दिसता पूण भुरग्यांचें उलटें आसता भुरग्यांचे भुवने प्रसन्ने चित्ते प्रसन्ने तांकां जर एनवायरमेंट बरें दीत जाल्यार घरान कितेंय आसूं कोणालो कितेंय मूड आसूं तें बरें आसता म्हणून तांकां कितें जर शिकतलो तेंच्या मनान जर वतलो जाल्यार तें एनवायरमेंट तें एम्बियन्स तसो क्रिएट करपाची गरज आसा आनी आमच्या वरुण बाबान सांगलें तशें की कॉम्पिटिशन ना आमकां एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची एक पॉलिसी आसा की एक जर स्कूल आसा जाल्यार ताच्या कितली तरी 100 मिटर काय 500 मिटर काय 1 किलोमिटर कितें तरी दुसरें स्कूल आसपाक जायना आतां ही पॉलिसी कित्याक काय त्या टायमार कितें गरज आशिल्ली आमकां खबर ना पण आतां ती पॉलिसी कित्याक आसा आमकांय खबर ना पूण ती आशिल्ले कारणान कॉम्पिटिशन ना जालां आसा ती स्कुलां त्योच जुन्यो पद्दती घेवन अजून पर्यंत चलत आयिल्ल्यो आसा म्हणजे आतां जर आमी म्हणजे हांवूय त्या सरकाराचो भाग आसा आमच्या साहेबूय निलेश काब्राल साहेबूय त्याचे भाग आसा तरी आसतना काही गोष्टी आमी भायर वचून सिंगापूर पळयता दुबय पळयता इतले बरें आसा म्हणून आनी आमी डेव्हलपमेंट म्हटल्यार फक्त रस्ते आनी कितें रिटेनिंग वाले करीत उरल्या आनी व्हळ बांदीत उरल्या थंय वचून आमी पळयता इतलें बरें जालें म्हणून आमी आमचो ब्रेन फुडें पावयलोच ना म्हणून म्हळ्यार हांव काब्राल साहेबाक पूण प्रेज करता काही गोश्टी तेंचे कडेन एकदां तेंचे कडेन रेजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट आशिल्लें तेन्ना काही गोश्टी तेंच्यांनी रिफॉर्म्स जे थोडे केले बरें केले म्हणजे तितूंतल्यान आयज आमकां थोड्योश्यो सुटका मेळटा आयज मातशें सुटसुटीत डिपार्टमेंट जाला जाल्यार तो तांकां लागून जाला अश्यो काही गोश्टी जाल्या पूण तो दिसान दीस आमी प्रत्येक गोश्टी शिक्षण क्षेत्रांत सुद्दां आमचे वरुणान सांगलें तशें नवे नवे कॉन्सेप्ट जर हाडटले कॉम्पिटिशन जर ना बाबा हे भुरगे हांगा सोडून त्या स्कुलान वतले हो भंय जर ना जाल्यार नवे गोश्टी कोण कित्याक हाडटलो म्हणून हे जर प्रशांतान जर प्रशांत आमच्याच गांवचो म्हणजे कालेचो आतां काले रावता ना आतां काल्याचो रावता मूळ कालेचो तो खबर आसा म्हाका गर्व दिसता की असो एक भुरगो आमचे थंयचो इतलो फुडें सरला तो ज्या प्रमाणे जितले डेस्पिरेशनान उलयतालो की ताका तेजी इच्छा शक्ती आसा की बाबा भुरग्यांनी कितें तरी नवें करचें ताका स्वताक कितें व्हडलें करपाक जाय अशें ना तो तेज्या आयुश्यान जें कितें करता कितें शिकला तें ताका पुरो पूण बाबा भुरग्यां खातीर कितें तरी नवें करचें जग इतले वर्सां तेच परत झरयत आसले आसा आमी तशें उरल्या फुडें कशें वतले म्हणून कितें तरी वेगळें चित्ता
पुनरपी जननम पुनरपी मरणम म्हणटा, म्हणजे परते परते जन्मा येता, परते परते मरता आणि फक्त जेवता खाता न्हिदता इतलेच करता. बाकीचे सगळे प्राणी तेच करता न्ही. आम्ही जे करता तेच करता, पूण वेगळे जे कितें चिंतपाचें आसा तशें कोण चिंततलो जाल्यार असलें कितें सुरू करपाक पावता. तें प्रशांतान केलां म्हणून हो डेरिंग स्टेप आसा. इतली चलोवप इजी ना. आमकां म्हाका एक्सपिरियन्स आसा, खबर आसा म्हणून हांवें उलयतां. पूण तेणें हो डेरिंग स्टेप घेतलो. तेजे बाकीचे सगळे वांगडी फॅमिली मेंबर बाकीचे सगळे म्हाज्या कडेन तो आयलो. म्हाजे कडेन कांय ताणें तसो हेल्प घेवना. पूण केन्नाय जर गरज लागली असो जर इनोवेटीव कितेंय कॉन्सेप्ट आसा आनी हे सगळे स्वता खातीर न्ही, ह्या भुरग्यांच्या फ्युचरा खातीर, ह्या आमच्या राष्ट्राच्या ह्या राज्याच्या फ्युचरा खातीर हें आसा, तो करता तें स्वता खातीर करना. अशें जर भुरगे डेव्हलप आमकांय दिसता. म्हाका आज जर हांव एक गोश्टी चिंतता त्यो पळयल्यो जाल्यार म्हाका जर कोणें कितें सांगिल्लें की बाबा 10वी जावन 12वी जावन अमकें केल्यारूच हांव फुडें IAS जावं शकतालो की नाजाल्यार हांव दोतोर जावं शकतालो. आमकां कोण सांगपाकूच ना. म्हाजो बरोबर तूं कितें शिकतालो तेगेलें पयलें. तेणें कॉमर्साक एडमिशन घेतलें म्हणून हांवें घेतलें. पूण म्हाका जावपा आशिल्लो दोतोर. म्हाका मागीर कळ्ळें कॉमर्साक वतकीर दोतोर जावपाक मेळना म्हणून. सो ह्यो गोश्टी इतले आमी फाटीं आशिल्ले, म्हणजे हे आतां 20 वर्सां पयलींच्यो गोश्टी सांगता, इतले फाटीं आशिल्ले की तें कावन्सिलींग सुद्दां जायनाशिल्लें. आतां थोड्योश्यो गोश्टी जाता. अशें तेणें कितें तरी नवे कॉन्सेप्ट हाडल्या की भुरग्याचो IQ आसा तो ल्हानपणा पासून वाडटलो. ज्यो गोश्टी आमकां 10वेक आमचे एजीर 10वे 12वेक सुद्दां समजनाशिल्ल्यो त्यो गोश्टी 5वे 6वेक भुरग्यांक समजतल्यो. जेन्ना म्हणजे इतल्या प्री प्रायमरी लेवलाचेर 3 वर्साचेर 4 वर्साचेर 5 वर्साचेर ज्यो संवय आमी तांकां लायतल्यो तेजेर तांचो IQ वाडटलो. ह्यो सगळ्यो गोश्टी तांकां खूब बेगीन समजतल्यो. म्हणून हो कॉन्सेप्ट म्हाका खूब आवडलो. हो ताका खूब देवान यश दिवचें. एक चिंतची बाय खंयची स्कुलां भुरग्यांक घालचे जाल्यार 10 कॉम्पिटिशन तयार जातात. परत परत घुंवता त्याच स्कुलाचेर येता, परत परत घुंवता त्याच स्कुलाचेर येता. कॉम्पिटिशन म्हणटा तें नाच. सगळे बाकी सगळ्या गोश्टींनी कॉम्पिटिशन आसा, पूण स्कूल आनी एज्युकेशनाक आतां कॉम्पिटिशन कमी दिसती पडटा. ज्या दीस ताणें सांगलें म्हाका की आपलो एक सेंटर घालपाक सोदता, ताका जस्ट हांवें हाडलें आनी हांवें प्रपोज केली जागा. तूं म्हळें फक्त पळय, सेंटर बिंटर चिंतनाका, एक प्रॉपर आयडियोलॉजी ह्या एरिये खातीर दवर आनी तूं प्लॅन कर. त्या क्षणात ताणें चिंतलें की आपूण ही जर प्रिमायसीस आपल्याक अशी मेळटा जाल्यार आपूण एक बरें व्हडलें कितें तरी चिंतता. पूण सद्या सुरवात आपूण बारीकणें करता. हांव म्हळें कर, तुका जो सपोर्ट आसा तो दिता. ही प्रिमायसीस म्हजी काकाली अशी नागेंद्र कुजरकर ताणें दवरिल्ली आपल्या बिझनेसा खातीर म्हणून. पूण कांय काळांतरान आपल्या पर्सनल युजा खातीर ते करूं शकलो ना. ते म्हणपाक लागले ओके स्कूल जर एक बरें पडटा चल लेट्स गो अहेड. ह्या आदाराचेर ही आज हॅबीट 365 जे तुमकां दिश्टी पडटा, एक अशी ओसाड पडिल्ली बिल्डींग आशिल्ली हांगा, ताका आज वेगळो कलर दिलो.